म्हाका फेसबुक बी सगळे माझ्या स्टुडंटांनी शिकयला. ओके 2011ची बी तेन्ना ती गजाल म्हाका खरंच खबर नाशिल्लें. तेन्ना माझ्या भुरग्यांनी माझो अकाउंट ओपन करून दिला म्हाका. कळ्ळें न्ही. माझ्या भुरग्यांनी म्हणजे म्हाका ते कळनाशिल्लें तेन्ना कितें. पूण मागीर म्हणजे त्यांच्या कडल्यान कितें शिकपा सारकें आसा. आयज पयलींची गजाल सांगता की म्हाका आमी सिलेबस करतालो आनी त्याची जी रेफरन्स बूक आसा ते आमकां लायनीन जाय आसले. म्हणजे कशें अ आ इ त्या प्रकारचे ते लायनीन आमकां सगळें जाय आशिल्लें ते. तर म्हाका ते कळपाक आनी ते कितें आसा मराठीन ते सगळें करप इतलें सोंपें न्ही. इतली अक्षरां आमची खंयचे वयर सकयल जायत कळना. तर हांव आमच्या भुरग्यांक म्हटलें म्हाका ते अशें कर सर आमी करून देतो म्हणून. आणि त्यांनी ती सगळी यादी म्हाका चॅट जीपीटीन घालून करून दिली. आता हे हांव भुरग्यां कडल्यान शिकता न्ही. कित्याक त्या टॅक्नॉलॉजीचो टेक्नॉलॉजी कशी आसा आनी तेन्ना भुरग्यांक बरें दिसता की सराय आमच्या कडल्यान कितें तरी शिकता. आनी आमकां सरापेक्षा एआय नॉलेज खबर आसा. आनी आमकां तांकां उमेद आसता सराक आमी कितें तरी सांगप आनी हें करप. आनी म्हणून सांगता ही जी प्रक्रिया आसा ना म्हाका येताच. येना ते येना न्ही. हो सगळं तुमचं पण म्हाका आतां कितें क्लिक जाता जशें की खुबशे टिचरी अजूनय म्हज्या कॉन्टेक्टान आनी म्हाका म्हणटात कौशल म्हाका हें करून दिता रे तें करून दिता रे. मागीर आतां कळटा की कित्या खातीर आसतलें तें. ताका कळना न्ही. आनी सर हेचे दुसऱ्यान हेवूय आसा की भुरग्यांक जपता आनी एक फिलींग एक्स्ट्रा वाडटा टिचरी बद्दल. दुसरें सांगता ते भुरग्याक तुज्या बद्दल तूं उलट एक आतां एक आसा तूं प्रत्येक गजाल तांकां सांगप ताका वाजूय येत सामकें. ते हांवें शिकपाक जाय. आतां फुडल्या फावटी एक 2 फावटी तेणी दाखयलें पूण तिसऱ्या फावटी म्हाका करपाक येवपाक जाय.